दुसऱ्या दिसाचो विशय गोराबो आप त्यागाचें फळ. आमच्या गोराब्यांत आयज काल असली एक संवय भितर सरल्या. भुरगीं मागतात तें दिवप. आमच्या भुरग्यांक कांयच उणें करप ना. आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत मनांत आमी घालुया इल्लोसो आप त्याग, इल्लेशे पिराजीत, इल्लेशे कोश्ट, आनी हेंच ह्या कोश्टांतल्यान आप त्यागांतल्यान आमचो हुस्को अदीक करून गरिबां सोबें आनी अदीक करून गरजेमतां सोबें असल्या वांटेवरान आमच्या भुरग्यांक आमी वाडोवंक आयज आमी नियाळ करुया.
ह्या मिसाची इंतेसांवां फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता एंटनी फेर्नांडीस कुंकोली तांव. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता सेलिना कुतिनो नावेली तांव. दिनवासनेचे मीस भेटयता एनसीओ रासिया क्वीन रॉड्रिगीस वास्को तांव. दिनवासूक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता फ्रिडा आनी सलोनी वाज आगासाई तांव. जल्मा दीस बरी भलायकी मागूंक भेटयता रिटा मारिया फेर्नांडीस लोतोली तांव. मेजल आनी जोहन बरी भलायकी मागूंक भेटयता रिटा मारिया फेर्नांडीस लोतोली तांव. व्हीएन देवाचें बेसांव आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता शामन आनी वेलरी क्लेमेंट वास्को तांव. सुरवातेचें गीत गावूंक आमी सगळीं उबी रावया. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे बोदल्या फावो कोणा. फावो नासतना फुंक्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासतना फुंक्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या. ताचे उतर कानार पडो जाल्यार जिवो कोणू सुरो. कशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो. कशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो. ताच्या जेवणाक घेवच्याक वांटो कोणें आमकां मारलो उलो. आपल्या भुरग्यांक स्वर्गा वेलो मोगाळ बापूय वांटा उंडो. आपल्या भुरग्यांक स्वर्गा वेलो मोगाळ बापूय वांटा उंडो. इतल्या मोगा सोबाब कसलो येदो उपकार कसो मांडचो. मिसांत वांटो घेतल्या उपरांत जिवीत सगळें सारया मोगान. मिसांत वांटो घेतल्या उपरांत जिवीत सगळें सारया मोगान. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो सगळ्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माय मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाचो विशय घोराबो आप त्यागाचें फळ. हे नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोरेब्यांनी क्रिस्ताचे आसणे अणभवूंक आमकां नमुनो. आयज खेरीत भाशेन आमच्या गोरेब्यांनी आप त्याग आसूंक थोडो सॅक्रिफीस करूंक आपल्या भुरग्याच्या मनान घालूं म्हूण मागुया. बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक
सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaklut ko, Sumia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Sumia kaklut ko, Sumia kaklut ko. प्रार्थुया. बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन भाग्यवंत जुझेफाथान आपल्या शेळ्यां पासत आपलो जीव दिलो. तुजे पवित्र सोबेंत त्याच आत्म्याची पदवी आयजूय दाखय आनी आमी आमच्या बाबा भयणी पासत जीव दिवंक फाटीं सरोना जावच्याक आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान सोतिवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो कर देव जो जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवान पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. भयणीनो, मासिडोनाच्या पयत सोबांक देवान कृपा दिल्या तिची खबर तुमकां सांगता. व्हडा कोश्टान दोगदांनी तांची परिशोध जातोच तांचो भरपूर संतोश आनी भोव व्हड दुर्बलकाय बरोन वता तसले उदरपणाची बांदारां जावंक पावलीं. कित्याक आपले कुवते पोरमणे आनी कुवेते भायर पोरयान आपकुशेन एरा पयत केल्ल्या भोगतांक मोजत दिवचे भाग आपणाक दी म्हूण त्यो सभा आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. त्या भायर ताणें आपलें जिवीत सोम्याक समोर पिलें आनी देवा काल आमकांय सोंपून दिलें. खरें म्हणल्यार इतल्याक आमी रावोन आसल्या. ह्या पासत ह्या उदार काळजाचें काम आपणें तुमचे मोदें सुरू केलें तशेंच तें तोडेक पावय म्हूण आमी तिता कडेन प्रार्थता. जशें तुमी सगल्यांक पयलीं म्हणगे भावार्थांत उलोवपाच्या हुशारकायेंत जाणवायेंत सगल्या जोतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगांत तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. हांव तुमकां एक हुकूम दिना पूण एऱ्याचें उदारपण तुमकां दाखोवंक तुमचो प्रिती मोग फकत कोसाक लावन सोडटा. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उदारपण तुमी बऱ्यान अडकतात. ताचे दुर्बलकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो किरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुत कर. ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर. जीव आसोर सोरेस्पराची वाखाणी करतलो. सगल्या म्हज्या जिणेत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब, ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर. जांचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सोरेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. त्याच देवान रचला सोर्ग आनी प्रितूम, दोर्या आनी दोर्यांत आसा तें सोगलें. जबाब, ओतम्या मोच्या सोरेस्पराची स्तुती कर. सोरेस्पोर सदांच खऱ्या उतराचो. दुमालो भोगतेल्या खातीर
तो नीट करता, भुकेल्यांक तो गिरास दिता, कोयद्याच्यो सांखली सोरेस्पोर तोडून उडयता. जबाब: ओतम्या मोच्या सोरेस्पोराची स्तुती कर. सोरेस्पोर कुड्ड्याचे दोडे गोडटा, बागुलोल्यांक नीट उबी करता. सोरेस्पोर पोरक्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब: ओतम्या मोच्या सोरेस्पोराची स्तुती कर. उद्गार: Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. उघड दुनिया आमची काळजां, येऊन तुझ्या पुताची उतरां. उघड दुनिया आमची काळजां, घेवंक तुझ्या पुताची उतरां. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो, हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यांत. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यांत की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागता तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू एका कुटुंबांत वाडलो. मारिया, जुसे, जेजू एक सोबीत कुटुंब, पवित्र फामील आमी म्हणटा. ह्या तांच्या गरोब्यांत जायतीं तत्वां आमी पळयता. मोगान मोयपासान जियेतलीं मनशां, बावरतान विस्वासान ती जियेलीं, सेवा चाकरी करून एकामेकाची, आनी अदीक करून आप त्यागाचें जिवीत, सेल्फ सॅक्रिफायस, सेल्फ गिवींग. जुजेच्या जिवितान आमी तें अणभवता. जुजेन कोण पुरी मारयेक आनी बाळकाक ताचे खातीर ताणें कितलो त्याग केलो. आयचो विशय गोराबो आप त्यागाचें फळ. फॅमिली इज अ फ्रूट ऑफ सेल्फ गिवींग. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, बागयोंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन मासेदोनाच्या लोकांची तोखणाय करता. मासेदोनाचो लोक गरीब आसलो, पूण खुशाल आसलो. ते मोजत करूंक सोदताले.
आनी मजत करूंक सोदताले उदारपणान आपणाक खर्च करून. पावलूक ते परत परत म्हणटाले कोणाची मजत करूंक जाय, सेवा चाकरी करूंक जाय, आमकां सांग, आमी तयार आसा. आनी तांचो अनुभव दिवन पावलू कोरिंतकारांक सांगता, भावांनो भयणींनो, तुमी भावार्थी लोक, तुमी जाणवाय आसलेलो लोक, तुमी बरेपण करतलो लोक, तांची देख घेयात आनी तुमी एकामेकाची सेवा चाकरी करात, मजत करात. गेल्या आयताराक आमी 2 विधवा वस्तुरांची खबर आयकल्या. पयल्या वाचपांत जाराफताची विधवा तिचो एक पूत आसलो आनी हांव चिंतूच प्रवादी एलिजा तिचेशी येता. तो तळमळटालो, बुकेन तो मरतालो. आनी हे वस्तोरीन आपणाची पर्वा करिनासतना तिच्या त्या बुडकुल्यांत आसलें तितलेंच ताका जेवंक दिलें आनी ह्या प्रवादाचें जिवीत तिणें वाटायलें. सेल्फ गिवींग. शुभ वर्तमानांत जेजू एक वस्तोरेक पळयता, तिवूय विधवा आसली. देव मंदिरांत ती गेल्ली. 2 नाणे तिचेशी आसले, 2च ते तिणें देव मंदिराक भेटयले. आनी जेजू तिची तोखणाय करता. म्हणटा हिणें आपलें सगळेंच दिलें. भावा भयणो, देव आमकां सगल्यांक सेवा चाकरी करूंक आपयता. आनी तिवूय जाल्यार त्याग करून, आप त्याग करून एकामेकाक खर्चून दुसऱ्यांक दिवंक. कित्याक ताणें आपल्या एकल्याच पुताक तुजे आनी म्हजे सोडवणे खातीर ताणें दिलो. येदो व्हडलो सॅक्रिफायस, ग्रेटस्ट सॅक्रिफायस. आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन गिरेस्त तो आसलो खरो, बापाशी तो आसलो, देवाच्या राज्यांत तो आसलो, पूण तो ह्या संवसारांत येता आनी गरीब सण आपल्याचेर घेता. गरीब तो जाता आनी मनशाचे सेवे चाकरेन तो आपलें जिवीत लायता. मोरचे आदीं आपल्या शिसांचे ताणें पांये धुले. येदी व्हडली सेवा आनी आमी सेवा चाकरी करची म्हणून ताणें शिकयलें. आनी बापाच्या मोना प्रमाणे कोस मरण, कोस सोसून ताणें कुर्सार तो मेलो. व्हडलो सॅक्रिफायस आमच्या खातीर, तुजे खातीर, म्हजे खातीर ताणें उबारलो. भाव भयणीनो, आप त्यागाचें जिवीत जिवंक आयचो विशय आमकां आपयता. पाद आग्नेलाच्या कुटुंबांतूय आमी हेंच पळयता. बरयल्लें आसा, सांगतात गरजेवंतांक सदांच ताच्या घरांत येवकार आसलो. कोणूय भिकारी आयलो, बुखेल्लो आयलो, तानेल्लो आयलो, सदांच येवकार आसतालो. हे पाद आग्नेल आपल्या घराब्यांत शिकता. आनी एक याज्ञीक कसो सदांच दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर पाद आग्नेल वावुरलो. खुशालकायेन, काळजांतल्यान तो दुसऱ्याची सेवा करूंक सोदतालो आनी ताणें केली. कोणूय कोश्टान सांपडला, पाद आग्नेल मजत करूंक वेतालो. कोण सोंपलो, बुजवण दितालो फामिलीक. कोमसारांत आयलेल्यांक सगल्यांक ताणें देवाचें बोगसणें दिलें. पाद आग्नेल जायते पावटी लोकांक आदार करूंक आपल्याच वस्तूंगी वेतालो. बरेपण ताणें शिपडायलें. आयज ताची देख घेवन आमी सगल्यांनी सेवा चाकरी आनी आप त्यागाचें जिवीत जिवंक जेजू आमकां आपयता. गेल्या 1.5-2 वर्सांक आमी पळयता
कोविड महामारी अजून चलता ती, पूण जायतो लोक सोंपलो. आनी ही महामारी ही चलतना, ही पिडा तोखणाय करूंक दिसता म्हाका जायत्या भावा भयणांनी आपलो जीव दुसऱ्याच्या खातीर खर्चिलो. सेल्फ सॅक्रिफायस, जावं ते दोतोर, जावं ते नर्सी, दुसऱ्याचे सेवेत ताणें घातले. जाणें आसतनाय म्हाकाय लागूं येता, हांवूय सोंपूं येता. पावलू बराबर हांवूय तांची तोखणाय करूंक सोदतां. तशेंच दुसरे अधिकारी आसात, पुलीस आसात, शिक्षक आसात, जायत्या लोकांनी हो वावर केला आपणाकूच विसरून भावा भयणाचे सेवेत चाकरेत. हो वावर अजून चालू आसा. भावा भयणीनो, भाग्यवंत जुझे वाझ श्रीलंकेंत जेन्ना ती पिडा जाल्ली, वसूक ते जाल्ले त्या लोकांक, तो उबो रावलो थंयसर त्या लोकांची सेवा करूंक. दुयेंत जातल्यांक ताणें पेज करून तांकां खावयली. मोरतेल्यांक निमाणो संस्कार तो दितालो आनी मेलेल्यांक ताणें मातयेक लायली. अवचित ताकाय ही पिडा लागली, तो सोंपलो. पूण गरजेचें तें सेवेत साखरेंत आप त्याग ताणें आपणाचूच केलो, भेटयलें. तर आयज हो विशय मनान धरुया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्यांत, जंयसर आमकां सवलत्यो मेवतात, दुसऱ्याची मजत करूंक कुशे मनान, काळजांतान आमी ही सेवा चाकरी करुया. जबरदस्तीन न्हय, पूण काळजांत मनांतल्यान तें येवं दी. जायत्यो सवलत्यो आमकां मेळटल्यो दिसाच्या दिसाक, बारीक जावं व्हड जावं. आमी ह्यो बारीक बारीक व्हड व्हड सेवा चाकरी करून देवाचे उपकार आमी आठवया. आमीन. उबी रावया आनी आमची मागणी, आमच्यो गरजो, आमचे भावणां आमचे आवडे बापा मुखार उबारुया. आमचो जबाब जातलो, दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या फ्रांसीस पाप साहेबाक आनी सगल्याक पाद्रीक तशें धार्मिकाक बरी भलायकी फावो करूंक तांकां दिलो वावर तांणी शांतीन पावोवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकांच्यो गरजो समजून घेवंक ओदीक करून जांच्यो फामिली दुर्बलकायेन जियेतात आनी कोनिश्टायेन आसात तांकां आदार दिवंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सगल्या फामिली पासत जी अवघड्यांनी आनी अडचण्यांनी जियेतात, वावर कोतल्या जाग्याचेर फावो तो आदार मेळना, दुडव्याच्यो अडचण्यो उपरासतात, तांकां गरज तो आदार मेळूंक आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक तांकां सगलो तेंको मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सगल्या मिशनरां पासत ती आयज पयस देवाचें राज विस्तारूंक वावुरल्या पाद्रीक, धार्मिकाक, कॅटिकिस्ताक आनी सगल्या लौकीक मिशनरांक सुम्या जेजून आपल्या मोगान आनी आलाशिऱ्यान सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमकां हांगासर एकठांय जाल्या मानिवंत आग्नेलाच्या विनोनेन बरी भलायकी आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक आनी आमकांच विसरून गोरजीवंताक आदार दिवंक आमी आयती जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. पाप साहेबान रोमा शारांत बिस्माशी परिशोध जाहीर केल्या. ताचे तयारेर आख्खी पवित्र सभा उर्बेन मिसळ जावन एकचार, बागेलीपण आनी आमचो भावाक
परगोटणेचो वार ओदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोध येवशी जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकलूत कर. स्वर्गीच्या बापा, आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यांत आनी जायती आमच्या काळजांत मनात आसात तिवूय आमी तुका उबारता. आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमची कशी न्हय पूण तुजी कशी जाल्यार ती आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोना तू कोर पिता, स्वीकार कोर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, दाका सोरोस समोर पिता. आमचे सुदू सोरबेट वयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेसूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काळजांतलो. ताकां सोरोस बदलतलो, जेजूच रोगोत तो जातलो. जेजू आमकां पिवण दितलो, आमचो आत्मो दादोस जातलो. म्हज्या बाबा भणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन. बो कोनवाळ्या बापा, आमच्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या बावार्थाक बागिवोंत जुझेफाथान रोगोत वारोवन साक्षी दिल्या, त्याच बावार्थांत आमकां थीर कर. अशें आमच्या काळार जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या रोख साक्षान जुझेफातान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ सपूर्णायेन पोरजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dombaraco sorvespor tu, Surgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवा, उत्सर्गीत
तुका जोयसोय उसोर्गी तुका जोयसोय उसोर्गी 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 तुका जोयसोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासोय उसोर्गी तुका जोयसोय उसोर्गी तुका जोयसोय उसोर्गी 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 तुका जोयसोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका बापा दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavartat so good por gotuya. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती आनी तिचो पोथी भगेवन जुजे भगेवन दोरदुतां आनी सर उखाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सोरपोदवेदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी सगळीं बोरमाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाच्या भाव भयणो, जंयसर तुमी आसात थंयसरूच तुमी रावचें. आमी तुमचे मदेगत क्रिस्त प्रसाद घेवन येतले. जी बसून आसात तांचे लागीं मागतलो आसलो उबी रावंक कुमन्यां घेतल्या उपरांत तुमच्यान बसूंक येता. हे भाशेन कुमन्यां वांटूंक आमकां सोंपें जातलें. Gesù mocia, kirkol mozot mo, muncian zalian, taci vidus yetli, dori tuce, carismo valtole, makatosos, sodun vosunaka, dori tuce, carismo valtole, makatosos, sodun vosunaka. Tan Bóg लागल्या मोच्या ओतम्यान जेजू, मोचे कांतूस स्वर्गा वेल्या उंड्या, ये जेजू ये तुका शिवन रावता, तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीवना, ये जेजू ये तुका शिवन रावता.
तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. गरिबाचे तुवें बिराड घेतले, दुर्बळांगेर जेजू भितर सोरलो. तुजे सुगूण तुजी उमीद ग्रेसकाय घेवन ये जेजू गरीब काळजान म्हज्या. तुजे सुगूण तुजी उमीद ग्रेसकाय घेवन ये जेजू गरीब काळजान म्हज्या. जेजू आमच्या काळजान भितर सरला. घडीभर आमचे दोळे आमी धांपूया आनी आमच्या काळजान असल्या जेजू लागीं गुप्ती उलोवया. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां घटाय आनी धीर दिता त्या तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. अशें बागीवंत जोसेफाताच्या पावलांनी चलून पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन करचूक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. मोगाच्या भावा म्हयनो व्हडा भवार्थान हे पवित्र जाग्यार आमी एकटवल्या मानेमूद आग्नाच्या सांत कोरोना पासत मागूंक बराबरूच आमच्योय गरजो आमचे आवडे दुनिया देवाक उबारूंक. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस. आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आमी पाद्री आनी माद्री पासत मागता. तो तुमच्या गांवांत आनी तुमच्या इगोजेंत वावुरतल्या पाद्री आनी माद्री पासत मागुया. मानेमूद आग्नेल ओचोऱ्यांचो सागोर केदनाय केदनाय आमच्या गोरजान आकांताच्या वेळार ताका उलो मारता तो आमकां पावता. हें आमचें सगल्यांचें आस्वासन आनी भावार्थ. आयज एस्तेलितो मेंडस युकेथान अशें कळीत करूंक लायता. आमकां 6 वर्सां लेगून भुरगीं नासलीं. आमी भावार्थान मानेमूद आग्नेलाक फुडें घालून मागत आसल्यो. देवान आमच्या भावार्थान केल्लें मागणें आयकलें आनी आमकां एक सोबीत बाय फावो केलें. आतां हांव देवाक दिनवासतां आनी मानेमूद आग्नेला वरवीं दुसऱ्या घोराब्यांनी जांकां भुरगीं नात तांचे पासत मागता. गेल्या नोवेनाक हांवें अशें मागलोलें एका घोराब्याक खातीर. आतां ती गोरबीस जाल्या. बेगीनच पवित्र सुबेन मानेमूद आग्नेलाक सांताचो मान फावो करचो. हो आमच्या भावाचो भावार्थ. आमच्याय काळजामोने जायत्यो गरजो जायते आवडे घेवन हे पवित्र जाग्यार आमी आयल्या. जायतीं जाणां आपणा पासत मागूंक आमकां लायतात. तांकां सगल्यांक आमच्या मानांत मागण्यांत आनी मनांत घेवन नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवेदार देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा,
आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी वचोन हें लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशीं परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवंत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशें जाता मानेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागणी. उगोणीत काकुतीच्या देवा, उगोणीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून सोरपोट फोडून तुज्या पांयां सोशी तुज्या पांयां सुरशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खुशी तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणान आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेला सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सोबीचे आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोड पोरगोटणी उगोड उद्देशी पोरगोटणे उदेशी मागता मागता आमच्या सोम्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची नावी. जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. आमेन. मोगाळ भावा भयणो, जायतीं जाणां आमी पिडेंत कोश्टवतात. आमची भावां भयणां जी पिडेंत आसात ती कडेन हे सुवातेर नात. तांकां आमच्या मागण्यांत घेवन ह्या पिडेवंतांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाल आनी काकलुतसार बाप्पा, आमच्यो अस्कोतायो सोंसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता. ही आमच्या पिडेवंत भावां भयणाचेर बोलेपणाचो करीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय ओतम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणीकाय भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर भावार्थ दवरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे परी भावां भयणाच्या एकवटान सदां काल जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणू. तुजो जियेताय आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनां. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात सेवा चाकरी करून आप त्यागाचे जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Padágnél Jézusa Bogta, Tudzie naw aj spor solta, Nizot mi gori tu sau nasaj, Sorgać tvarda koitaj, Nizot mi gori tu sau nasaj, Sorgać tvarda koitaj. Ullaha samche deva mukar polio tu kaltara. Ullaha samche deva mukar polio tu kaltara. कांय कळोवण्यो. कोंकणी बायबल डायरी आमच्या पावलांक उजवाड ही आमची पुस्तकशालांक वो इन्फॉर्मेशन डेस्क आसा थंयसर विक्रेक मेवता. फ्री बस सर्वीस पिलार जंक्शनान तान हांगासर येवंक तुमचे सेवेक आसतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे यादनीक तुमचे सेवेक आसात.